Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. कोविडाच्या दुसऱ्या ल्हारात जेलींनी केशी वाडूंक लागल्यात. जेलींनी कैद्यांच्या मनीस हक्काचो प्रस्न उप्रासला. जेलीच्या सेलांनी कोरोना रोखडो पातळटा. आतां कोर्टान परिस्थिती आटपा हाडूंक जेलींतली कैद्यांची गर्दी उणें करूंक लायल्या. सुप्रीम कोर्टाच्या ह्या आदेशा प्रमाण मुक्त केल्ल्या कैद्यांक ह्या आदेशाची कॉपी दिवपाची आनी तांची घरा पावो मेरेन वेवस्था करपाची म्हूण सुप्रीम कोर्टाचे सरन्यायाधीश N V Ramana, L N Rao आनी सूर्यकांताच्या 3 वांगडी खंडपीठाचो निर्देश. देशभरात 1350 जेली आसात. तातूंत 617 उपजेली, 410 जिल्लो जेली, 144 केंद्रीय जेली, 86 उक्त्यो जेली आनी 41 खासा जेली, 31 बायलां जेलींचो आस्पाव आसा. ह्या जेलींनी 4,03,739 कैदी दवरपाची तांक आसा, पूण थंय आसात 4,78,600, तातूंत 19,913 बायलो. हो 2 वर्सां फाटलो आंकडो. हातूंतल्या कांय जेलींनी ताकी भायर कैद्यांचो ताण वाडला अशें सुप्रीम कोर्टान म्हणलां. उच्चाधिकार समिती नेमून थोड्या कैद्यांक 90 दिसांचो परोल दिवचो म्हूण सांगला. Bureau report, Prudent.